बाहेर पळय काय बरो पावस पडटा, बरो थंड पावस पडटा. बरें दिसता पावसाक, सा थंड पावस पडटा बरो. अशें दिसता की बरी च्या करून पिवचीशी दुदाची. हांव आतां म्हाका एक कप च्या करता. त्या पावसाक पळोवन हांवें च्या करपाक ठरयलें आतां. इल्लें उदक दवरलां, तितून 1 स्पून च्या पावडर घालता आनी तें बरें शिजोवन घेता. पळयात. ती बरी शिजोवन सामकी रेड जावपा जायी. मागीर तितून इल्लें दूद घालपाचें आनी साकर घालपाची. अशी थंड पावसाक गरम गरम च्या पिवपाक मज्जा येता. पळय ताका बरी उकळी येता, खतखतो येता बरो. तांबडी जावनी, बरी काळी कशी जावनी. आतां हांव तितून साकर घालता. तुमकां जाय तितली गोड करपाक शकता तुमी. 2 चमचे साकर घातल्या, म्हाका चड गोड लायक ना. आतां ती बरी शिजली. आतां हांव तितून इल्लेशें दूद घालता, थोडेशें. आतां ही बरी शिजयता आनी मातशी आनी पिता. ही पळय बरी शिजोवन घेता. पयलो हांवें काळी च्या शिजयल्ली, सो ही चड हांव शिजोवपा ना. तुमकां म्हाजे व्हिडिओ आवडटा जाल्यार लायक करपाक विसरो नाका आनी सबस्क्रायब करपाक विसरत नाका. म्हणपाक मिस्टेक जाली मातशी. कोण सबस्क्रायब करीत ना चॅनल, प्लीज करात आनी तुमी अशी पावसाक बरी च्या करून पियात. पळय आतां च्या घेता. ही पळय म्हाजी 1 पेल्याची च्या. चल आतां बरी भायर पावसाक रावन पिता. बाय बाय. सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका.